आमची माती आमची मनशां आयच्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो कालचो प्रणाम. देर इज नो रॉयल रोड टू सक्सेस, बट आफ्टर सक्सेस एवरी रोड बिकम्स रॉयल. बिलीव इन स्ट्रगल, हे धोरण, हे नियम पालन केल्ले यशस्वी जोडतात. जायते पोटी यशस्वी फकत आमी दुडवान मापतांव या दुडवादार मात्र यशस्वी जोडले म्हणून लेखतांव. हे चिंताप सारखे न्हय अशें हांव सांगूंक अपेक्षितां. कित्याक जायते पोटी आमच्या समाजांत आमी पळोवचे प्रभावीत उलोवपी देण्यावंत प्रसंगदार निस्वार्थी समाजसेवक दुडवादार न्हय, तरी तांची यशस्वी हेरांक देख जाता. त्याग केल्लीं जायतीं गडितां, जायतीं वडिलां, विश्वासी काजारी जोडी, मेहनतचे विद्यार्थी, विदेही जावन सेवा दिवचे वावराडी त्या पदवेक यशस्वी जातात. आनी त्या जाग्यार हेरांक आमी तुलन करूंक साध्यसना अशें एक भोगाप आडयतात. आनी ती यशस्वी तांच्या वांट्याक तसले जिवीत आमी तुलन करचें तसले या मापून पळोवचें तसले असले एक बोगाप आमकां येता. आनी मोगाच्या न्हू आज आमच्या मदें आमच्या भोंवती जायते आसात. आनी त्या मदें ह्यास मार्चाच्या 8 तारखेर संवसारभर स्त्रियांचो दीस आचरण करतासतना जायत्यो स्त्रियो आमच्या दिश्टी मुखार झळकतात. पूण त्या मदें आज आमी स्वागत करतांव आनी आमच्या ह्या आमंत्रणाच्या बसकेर बसूंक आमी आपयिल्ली एक स्त्री जावन आसा. आपल्या उद्यमांत असाधारण यशस्वी जोडिल्ली एक उद्यमी मीरा केंट. भूमगच्या वीक्षकांनो, हर एका स्त्रियेक सैमान आपणें सोबीत दिसाचें म्हणलें एक स्वभावीक चिंता आसताच. हे स्त्रियेक एक बेसांवी वय आनी तिचे भितर देवान घाल्ली एक वडणी वय अशें आमी लेखी येता. पूण आज तसलें सोपान साकार करच्या खातीर देश विदेशांनी आमी साहित्य कडेन पळयतांव. ब्युटी पार्लरां, ब्युटी क्लिनिकां, स्टुडियो, स्पा अशें केंसां जावन नाक्षे पर्यंत सोबाय वाडोवची, सोबाय पूरक जावन दिसा सारकी करची जायतीं केंद्रां आसात. आनी ह्या क्षेत्रांत फाटल्या 35 वर्सां जावन आपलो विशिश्ट अनुभव जोडून एक क्षेत्र ग्रेस्त केल्ली स्त्री आसा मीरा केंट. केंट्स क्रिमस इंटरनॅशनल ब्युटी सलून क्लिनीक, ब्युटी अकॅडमी आनी फॅमिली स्पा ती बलमटांत प्रस्तूत चलयत आसा. आनी ह्या तिच्या क्षेत्राक पूरक जावन ऑस्ट्रेलियाच्या लिनस हॅरिक्स ब्युटी सलूनांत जावन तिणे तरबेती जोडल्या. मॅरियम जुवारी आनी ब्लॉसम कॉचर येतावन एमरल्ड मुंबय येतावन तिणें तरबेती जोडल्या. न्यू दिल्लीच्या हबीब्स आनी लंडनच्या लिलियन मॉन्स येतावनी तिणें तरबेती जोडून ह्या क्षेत्रांत एक असाधारण काम करूंक साधन करूंक ती सकल्या म्हणलें हांव अभिमानान सांगता. बॉलिवूडांत वावुरच्या सॅवियो सुवें तिका वावुरलेलो एक ग्रेस्त अनुभव आसा. तिच्या वावराक मानवून तिका प्रशस्त्योय मेळ्ळ्यात. 500 वयर विद्यार्थींक सोबाय वाडोवच्या ह्या क्षेत्राक तिणें तरबेती दिल्या. आयच्या ह्या प्रसंगाक वर्त्या पानान आनी मोगान हांव स्वागत करूंक अपेक्षिता केंट मीरा एका. बरें मीरा बाय, ब्युटिशन जावन तुवें हें प्रोफेशन वेंचूंक प्रमुख कारण कसलें? म्हाका हें ल्हानतावनूच एक इंट्रस्ट आसलें. म्हळ्यार हांव भुरग्यापणांतावन स्टायल, फॅशन, ब्युटी हेंत पळोवन वाडलीं. मागीर हांव कांय म्हणी नेबरांक काले म्हणी नेसोंक आसा या कितें ब्युटीचें हांव पयलीं वचून रावतालें. म्हळ्यार म्हाका तें मनयेंत रगतांतूच आयलां. आनी म्हाका घरा कोंडाट्यान वाडयल्ल्यान म्हाका पुरो अले वस्तू चड मेळटाले ब्युटीक जावनचे. मागीर एक दीस म्हज्यात पदरनीन म्हळ्यार तुका ब्युटिशन जावनचें हें आसा, तुवें ब्युटिशन जावनचें बरें. तें तेदलां हांवें तें ब्युटिशन वर्ड तकलेन तुवें तेन्ना हांव इस्कॉलाक वेचून चेडूं.
मगी पार्ट टाइम हाँ इस्कॉला एजुकेशन वोटत ब्यूटी चे मुंद वर्सन गे मगे मुझे ड्रीम आल हमें एक ब्यूटिशन जाए हमें हाँ खुद वसून हा कोर्सांक जॉयन जाए बर 35 वर्सां आदी आमच्या मंगळूरांत भारी तोडी ब्युटी पार्लर आसली. आज ह्या शहरांत आमी पळयता स्पा ब्युटी क्लिनिकां स्किन केअर ट्रिटमेंट सेंटरां ही इंडस्ट्रीत वाडल्या. तवळ आनी आतां आमच्या ह्या शहरांत तुलन करतासतना तुका कसलो फरक दिसता? पयले 2-3 पार्लर्स मात आसली तेदाळा आमचे टायम. मागीर तेदाळा अर्ले प्रोडक्ट्स मेळनातले, पुरा बेजीक स्टँडर्डार आसले. आतां इंटरनॅशनल ब्रँड्स येवंक सुरू जाले आनी मँगलोरांत टॅक्निशियन्स येवन शिकोवंक सुरू करताना आनी आतां ब्युटीक चड इंट्रस्ट दितात लोक. तशें आसताना न्ही लोकांक इंट्रस्ट आयले, आमी पार्लर घालता आमी पार्लर घालता अशें सगळ्यांनी पार्लर सुरू जाले. म्हणजे हे क्षेत्र दीस वेता वेता वाडत आसा आनी ताका स्कोपी सडत आसा. लोकी फॅशनेबल झाला झाला नाही गे. केदा मुसर आमकां सुबेद दिसाचे म्हणून आम्ही चिंताव, तोळ मुसर या इंडस्ट्री काय उणे ना नाही गे. बरे, भारतीय लोक ब्युटी कॉन्सेप्टांत म्हणजे या सगळ्या कॉन्सेप्टांत विदेशांतल्या लोकांक आम्ही तुलन करताना आम्ही मुखार असाव की पाटी असाव? इंडिया मस्तू मुखार असा. पहिले इंडियात वस्तू मेळनातले आणि एज्युकेशन नातले. आमी बायल्या गांवांक शिकोवंक वेतालें, आतां तेंत एज्युकेशन बायले इंडियांत येवन दितात, प्रॉडक्ट्स इंडियाक हाडटात. हर एक आमकां बोसुल्ल्याडे मेळटा देंगी. हय, हाका आमचें स्किन टॅक्स्चर वा आमच्या स्किनाचो रंगी कारण गी वा भारतीय मनोस्थिती कारण कशें भोगता तुका? मनशाचें हार्डवर्क आनी एक काले म्हळ्यार ब्युटींत एक टायप ब्युटी ना, तंतू मस्तू टायप. आतां कोर्स आसत म्हणजे 30-35 टायप्स कोर्स आसात आनी मस्तू टायप म्हणटा. लोक तांची तांची वांटो इंचतात, कित्याक फेसिलिटी आमकां इंडियान मेळटा. भायर तावन टिचर्स येवन आमकां एग्जाम हांगा दिता, शिकयतात म्हणटा. इंडियांत आमकां खंयचे उणे ना, मुखारूच. बरें बरें, तुका मुळान ह्या ब्युटिशन जावचे तसली ही एक व्याप्त ही एक तरबेती म्हणून शिकयल्ली कोणे? शिकयली म्हणून ना, म्हाका हांवें म्हणलें न्ही म्हाका ल्हान तोवणें इंट्रस्ट आसल्यान हांव म्हजे पॉकेट मनींत ल्हान वस्तू करतालीं. मागीर परतून कलेक्शन करून एक कोर्स जालो आनी एक कोर्साक वेतालें. अशें हांव म्हजे पॉकेट म्हणली मनी हांव केदाळे भायर करशी नातली, म्हजे शिकपाक घालताली. तशें हांव मॅथ्स चड ओनून हांगा मुसर पावलाय. बरें बरें, तुज्या दिश्टीन एक ब्युटिशियन जाय जे आमचे जायते वीक्षक आसात, शहरांतले चलयो आसात, स्त्रियो आसात, शहरा भायर आसात, ब्युटी पार्लरां घाल्लीं आसात या घालूंक अपेक्षेचीं आसतलीं, पूण तुज्या दिश्टीन एका ब्युटिशियनाक आसा जे जाल्लीं मुळाचीं लक्षणां कसलीं? एक ताजे इंट्रस्ट आनी ताजेर ताका पातेली हांव हें करतली आनी तुजे एक ड्रीम हें करेक्ट आसल्यार आनी मोन नितळ. जर तर तूं करेक्ट आहाय, तूं समा वाटेर वेताय, तुका कलेय करूंक शकता आनी तुवें दुसऱ्यांक सॅटिस्फॅक्शन दी म्हूण करताय जाल्यार तुका केदाळे सक्सेस आसा. आनी तूं पयशे म्हणून गेलें जाल्यार मुखार पळोवंक आमकां मस्त अडकळ्या. पयशांचो मतलब आमकां हरये फटी यशस्वी दिवंक ना. बरें बरें, तुका तुवें आरशा मुखार सोबीत दिसच्यांत वा हेरांनी सोबीत दिसाचे म्हणून करच्यांत खंयच्यान चड तृप्ती मेळटा? कित्याक म्हळ्यार सैमान हर एका चलयेक आनी स्त्रियेक आपणें सोबीत दिसाचे म्हणलें आसा. हें सत चल्यांकय आसा पूण चलयांक चड. हें सैमीक सत, हें सैमीक सत, पूण त्याच वेळार तुज्या व्याप्तेक लागून तुवें हेरां चलयेक स्त्रियांक सोबीत करचें हें आसा. ह्या दोन संगतीन तुका खंयचें चड समाधान दिता? देवान एक्चुली हर एकल्यांकी सोबायत दिल्या. ते जावंक पुरो इनर ब्युटी आवटर ब्युटी थोडी काळी जावंक पुरो धवीन जावंक पुरो, पूण हर एकल्यांची सोबाय ह्या पार्लरांत आमी तांकां एडवायस दिता कशें प्रोटेक्ट करचें आनी तांकां सोबीत करच्यान आमकां समाधान मेळटा. म्हणजे तुवें सोबीत दिसच्या परस आल्यार आमकां मस्त समाधान जाता. हय बरें, बरें,
संवसारांत आज ह्या ब्युटी कॅरांत ह्या स्कीन कॅरांत खंयचो देश चड मुखार आसा, चड एडवान्स आसा, खंयचो देश चड प्रभावीत आसा तुज्या अनुभवान या तुवें समजल्या प्रमाणे? यू के कंट्रीज अशे मुखार आहात, पूण आतां समा पळोवंक गेला आमचो इंडिया आनीकय मुखार त्या लेवलाक पावला. पूण आमचे कडेन सेल्फ, आमचे कडेन इंडियांत मेक करचे प्रोडक्ट्स वरी चड आमी इम्पोर्ट करना, ही इंडस्ट्री वाडयता आसांगी या आमचेच प्रोडक्ट आसात भारतांतले? आतां इंडियांतूच बरें बरें आमचे मेडिसिनल प्रॉपर्टी जाल्ल्यान आमकां बरें बरें वस्तू मेळटात. भायल्या गांवांत तुका कलर्स हे पुरा कॅमिकल बेज्ड आसता, इंडियांत आमचे वखदांचे करतात. ओके ओके. तशें लोक बायलो आमकां डिपेंड जावना, आमी थोडे वस्तू तांचे डिपेंड जावन आसता. पूण हांगासर कलर कॉस्मेटिक्साक या स्कीन कॅराक खंयसर चड मार्केट दिसता आसा? कलर कॅर तुका बायल्या गांवांकत, स्कीन कॅर चड आवडत आमचे इंडियात बेस्ट, इंडिया बेस्ट, आनी ताका चड मार्केट आसा. मार्केट आसा न्ही. बरें, भूमगच्या वीक्षकांनो, एक बारी अपुर्बाचे एक प्रोफेशन आज जायत्यांच्या प्रतिश्ठेचें प्रोफेशन जालां जावंक पुरो, पण हातूंत मेहनत आसा, हातूंत साधन करचे अवकाश आसात, आनी जायत्यांनी ह्या क्षेत्राक देंवूंक एक भोव अपुर्बायचें दार उक्तें आसा अशें हांव उलयतां. आज जायतीं जाणां ब्युटिशनां जाते आसात, ब्युटी पार्लरां उक्तीं जाते आसात, जशें हांवें वडोवन कळयल्या प्रमाणे जायती वाडा व्हड आमच्या वाडोवन येवच्या ह्या शहरांत आमी पळयतां. आनी घरांत आसून एका स्त्रियेन कितें संपादन करचीं सपनां सपनयतात तर हांगासर आमचे सवाय आसा मेरा बाय, तिचें साधन हांव चिंता जायत्यांक मेल फंक्त आनी प्रेरण. आनी त्याच वेळार अशें एक चिंताप आसा, ब्युटी इज नॉट इन द फेस, ब्युटी इज लायट इन द हार्ट. तुजी सोबाई तोंडार झळकोवच्या परस चड तुज्या काळजांत आसच्या त्या उजवाडाक लागून झळकता खंय. हांव चिंता सोबाई आमी जी बायलान पळयता ताच्या परस भितर कितें आसा ती एका मनशाक उंचायेक व्हरता. एक पोटी सुबीत आनी सुंदर वदन आसा म्हणून आमकां दिसलें तरी त्या चल्याचें वा चलयेचें नडतें सारकें ना, उल्टें आसा, ह्या स्वार्थी चिंताप आसा तर ताका कोणी पसंद करनात. पूण तेंच सोबाय ना तरी भितरल्यान आंतरीक रितीन एक सोबाय सोबाय आसा तर ताका सगळो संवसार पुरस्कार दिता, पसंद करता, लागीं हाडूंक पळयता. आनी असली सोबाय आमच्या समाजांत वाडा जाय हें चिंताप उडोवन मेरा बायेन व्यक्त केलां आनी हांव ताका सहमत दिता. मेरा बाय, ब्युटिशियन म्हणटा आसतना जायते जाणां चिंतात हें काम सुलभायचें, त्रास ना तरलें, तें जावंक पुरो या नाक पुरो हांव नेणा, पूण तरी तुजो वावर, तुजें काम कितल्या वरां आरंभ जाता आनी कितल्या वरां पर्यंत लांबता? आतां आमी हें पुरा सिजना वयरी येवन दोन आसा. हांव सिजना वेळार 3 वरां उठ्ठा सकाळीं. म्हज्या वकलांक हांवें म्हजे थोडी एपॉयंटमेंट 6 वरां सोन दिवचे पडटा म्हणटना म्हजे ते टायम मस्त उणें आसता. हांव 3 वरां उठून वकलांक रेडी करून 5-6 वरां सोडटा आनी उरल्या वेळार आमी एक 5:30 स्टार्ट केला, राती 11:30 मुसरी म्हजें काम चालू आसता. म्हणजे हे सदांचे तुजे क्रम गी या सिजनाचेर मात्र सदांच? सिजना वेळा 3 वरां तावन करचे पडटा, उरल्या वेळा 5:30 तावन आमी सुरू करता. म्हळ्यार म्हजे पार्लर मात न्ही, म्हजी फॅक्टरी आहा, लोकांक त्या दिसाचे वस्तू हांवें करून दिचे म्हणटना हांवें एगी उठा जे प्रोडक्ट्स प्रिपेर करीचे. काम 10:30-11:30 मुग जाता, घरा येजे म्हजे शिकाप हांवें मुंद वर्सूंक, तर सकाळी आनी सांजे म्हज्या ह्या कामांत आसल्या उरले दीस हांव पालरांत म्हजे कस्टमर्सां उरता. बरें, आज मंगळुरांत प्रत्येक जावन तुवें विसरल्या ह्या एका व्याप्तीक ब्युटिशियन जावन आसचे ह्या व्याप्तीक कितलो स्कोप आसा? मस्त बरो स्कोप आसा. तूं बरें करून सॅटिस्फॅक्शन जावनचें काम करताय जाल्यार तुका हातूंत लाभय आसा आनी पुराय तुका समाधान प्रकार चलता मेळटा. म्हणजे कांय कश्टार पडचे अवकाश ना? ना ना. पूण तूं जावन काम केल्यार मात्र या तूं घरा बसून दुसऱ्या कडेन करीत जाल्यार तें मुखार वचना, साध्य ना, साध्य ना. बरें, फाटल्या वर्सांनी आमच्या ह्या शहरांत लेखवर्ती सलूनां, क्लिनिकां
आमी सुरवातल्यांत म्हणजे खंयसरगी स्पा अशें आमी पळयत आसा पूण खंयसरगी हें तुलन करतासतना हांगासर चड सप्लाय आसा डिमांड उणो आसा म्हणजे मार्केट तितली ना ताज्या परस चड पार्लर उक्ती जाल्यात म्हणजे खंयसरगी आसलें बोगाप भोगतागी कित्याक म्हळ्यार मॉलांनी आनी फुडें आमची परिस्थिती पळयता आसतना जाय की बेजारायची गजाल आस शहरान जायत्या मॉलान फावोसचे बिजनेस चल्ला पूण ह्या ब्युटी पार्लराच्या गजालींत तुजो अनुभव कसो हे दोळमोसर आमकां आमी कॉम्पिटिशनाक ना आनी थोडी फायनान्शियल अशे पयशे खर्चोवंक जाय थोड्यांक तली पार्लरां घाल्ली ती थोडी क्लोजी जाल्यान पूण आनी कस्टमर्सांचो मस्त सपोर्ट आसल्यान आमकां आमचे पार्लराक तले आमकां हेदोळ मार पडूं ना मार पडूंक ना ना पूण सादारणाची ल्हान व्हड पार्लरां तुज्या दिश्टीन कशीं चलता आसात मस्त पार्लर चलतात कित्याक तांचे हार्ड वर्क या आनी कोण अनुभव ना ब्युटिशन कोर्स करूं ना काल एक बिजनस म्हूण स्टार्ट केला तांकां मार पडला हय बरें एका स्त्रियेन आपलो फुडार बांदूंक एक ब्युटी पार्लर ओपन करचें तर लगभग कितलें इनवेस्टमेंट ताका जाय जर तर एक स्त्री घरांत बसून तिच्या भुरग्यांक पसून ल्हान पार्लर करता जाल्यार 50,000 ती स्टार्ट करयात तिच्या शिकपाच्या वयर ओंदोन आसता जर तर तें मस्तू शिकलां म्हणटना ताजें सोपान आसता म्हाका इल्लें बऱ्या तराचे ब्रँड्स घाल करीचे म्हणटना एक 3-4 lakh घालीचे पडटा आनीकय व्हडलें करता जाल्यार तुज्या इंट्रस्टा वयर तुज्या शिकपा वयर आमी थलेत वस्तू आमी हाडीचे पडटा तेदाल इनवेस्टमेंट वयर वेता नाही म्हणजे तुवें चिंच्या त्या एका हंतार्थान म्हणजे मिनिमम 50,000 वयर लाखांचे या करोडांचे पार्लर घाली येतात काही तोंदरणात नाही बरें बरें साधारण एवरेज एक पार्लर एकीनपणान एक स्त्री वावरीत जाल्यार म्हयन्याक तिने कितले संपादन करी येता बेसीक पार्लर घाल इंडियन ब्रँड्स घाल जर तर ते त्या पार्लराची धनीनंत काम करताला उन्यार एक 10-12,000 या सिजना वेळा 20,000 ताणें करी येता म्हणजे 10-15,000 वयर कितलें संपादन करी येता मिनिमम खुद्द तें काम करता जाल्यार नांगी म्हळ्यार काम दुसऱ्याडे दिल्यार थंय पावता म्हळ्यार आमकां देर पावना म्हणजे सांबाळ दिवंक आनी इतर कितले इंट्रेस्टार कस्टमराक सर्वीस दितीत म्हणले आमकां भद्रती नातल्यान मिनिमम इतले जोडूंक साध्य आसा नांगी बरें तुजें पार्लर ब्युटी सलून स्टुडियो क्रिमस तुवें भोव रंगीन रितीर एक आंतरराष्ट्रीय मट्टाचें जावन सजयलां आनी हांगासर जायत्यो फेसिलिटीज तुवें आसात म्हणून एडवर्टायजमेंट आमी पळयत आसा पत्रांनी आसा माध्यमांनी येता पूण हांगासर मुळान कसल्यो सर फेसिलिटीज तुज्या ग्राहकांक या कस्टमर्सांक तूं दिता आसा आमच्या सलुनान मस्त टायपाचे ब्रांच आसा म्हळ्यार आमी एक उन्या म्हळ्यार जावचे तले एक पार्लर आसा ताका ब्युटी पार्लर म्हणटा आमी इंडियन ब्रँड आवडटू आनी हे स्टुडंट्सां आनी थोडी पापाची मॉल सर्ट जाता थोडी म्हजी तोंड पळयताना इल्लें एक्सपेन्सीव म्हणटात पूण आमचे उन्या मॉलाचे आ बेस्ट स्टँडर्ड ब्रँड्सूय आहात ह्या कॅटेगरीचे आमचे एक प्लेस आहा कोणे येऊन उन्या मॉलार करून वेचा बरें प्लस आमचे इंटरनॅशनल हे आसा सलून तांतू पुरा ब्रँड्स तांतू तुका पुरा इंटरनॅशनल म्हळ्यार भायर तो येवचे बरें बरें हे कलर स्ट्रेटनींग हे पुरा आमचे थंय प्लस आमचे ब्युटी स्पा आसा आनी एका मनशाक हेल्थाच्या वयर कहले प्रॉब्लम आसा ताजे वयर आमी ट्रिटमेंट दितात प्लस आमचे क्लिनीक आसा ह्या क्लिनिकांत एस्थेटीक क्लिनीक तुका पिंपल्स आयल्यार क्युअर करचे तोंडार मिरयो येतात एज एंटी एजींग ट्रिटमेंट पिगमेंटेशन आसता हे पुरा आमी क्युअर करचे पुरा आमच्या क्लिनिकांत आसा मागीर आमचो ब्रायडल स्टुडियो आतां मेकअप म्हणटना पयलें बेजीक मेकअप आसलें आतां एडवान्स मेकअप आतां आमी शुटिंगाक वेचांक करचे मेकअपा एकले मॉडलिंगाक वेता ताजे मेकअप इंगडा आतां 3D art म्हणटात मस्त कलरफूल मेकअप्स हेय आसा तुका बेजीक टू इंटरनॅशनल लेवलार कहले टायपाचे
मेकअप्स आसा ते पुरो आमच्या स्टुडियोत आसा म्हणजे सगळ्यो फेसिलिटी तुम्ही दवरतात नाही मागीर येता नेल्स ताका आम्ही नेल बार म्हणता नक्ष्यो आसना आम्ही पर्मनंट नक्ष्यो दिये ते एक महिनो या देड महिनो ते नक्ष्यो आमच्या उरता थोड्यांक नक्षी वाडना म्हणताना हे फिक्स करता आम्ही जेल नेल्स म्हणता असल्यो सगळ्यो फेसिलिटीज आसात म्हणजे खंयच्या प्रायेच्या आनी तरणी दिसूंक कांय तोंदरे ना तुमच्या पार्लरांत बापूर भाई हांव चिंता खंयसरकी एक अशें एक हास्यास्पद जावन एका ब्युटी पार्लराच्या भायर बरयल्लें खंय तरणाट्यांनी ह्या पार्लरांतावन भायर येत आसतना तुमी जायकन स्त्रियांक सिलोण्यो घालनाकात कित्याक भितर तावन भायर येवची तुमची ताजी जावंक पुरो म्हणून म्हणजे खंयसरकी एक प्रायेवन ती भितर गेली तर हांव चिंता क्रीम आसत असल्या ब्युटी पार्लरांतावन भायर येत आसतना ती 16 वर्सांची 60 वर्सांची आसली 16 वर्सांची तशें दिसचे अवकाश आसात बरें आमच्यो स्त्रियो सोबीत दिसून दीत सुंदर दिसून दीत पूण त्याच वेळार तुमच्या ह्या पार्लरांत तुमच्या ह्या सलूनांत स्त्रियांक आनी दादल्यांक अशें हरएकल्यांक थंयसर तुमी केअर घेतात गी वा फकत स्त्रियांक मात्र सिमीत जावन तुमची सेवा लाभता आमच्या इंटरनॅशनल सलूनांत आमी फॅमिली सलून केला दादल्या मनशांकी बाल मनशांकी कित्याक फॅमिली ओट्टू येतात दादले भायर बसतात कितें सोबाय आमी बाल मनशांक दिता गी सेम आमी सोबाय दादल्या मनशांकी दिता नाजाल्यार खंय गी ही स्त्री सुबेज दिसात जाल्यार बायले की दू म्हणून सारचे चान्स आसा न्ही गे तशें जाल्यार तुमी दादल्यांक आनी स्त्रियांक फावो आसचे तसले सगळीं फेसिलिटीज तुमच्या ह्या केंद्रान दवरल्यात न्ही गे भोव अपुर बाय आनी त्याच वेळार तुजे लागी ही सारचें तर फुडारांत ह्या तुज्या क्षेत्रांत वाडावडाडूंक तुज्या मतीन कसली सपनां ह्या योजना आसात न्ही हे दोळ मुसर कितें वाडा जालें त्या लेवलाक हांवें हाडलां आतां म्हजें एक सोपान गी आनी मुखार येवची चेडवांनी तें आनीक बरें करीचें म्हणजे तांकां एज्युकेशन दिवचें तरबेती दिल्ल्या विद्यार्थी ताणी आनीक वाडयचें म्हणलें तुजी आशा आनी कितें आमी केलां तांतू बरें सर्वीस दिवचें एक ड्रीम आमचें बरें भोव अपुर बाय भोमगच्या वीक्षकांनो आज एक अपुरबायच्या क्षेत्रा विशयांत आमी आंतू साधन केल्ल्या 35 वर्सांचो अनुभव आसलेल्या मीरा केंटा संगी आमचो संवाद चलयता आमच्यो जायत्यो स्त्रियो शहरांत या शहरा भायर सपनेतेल्यो आशेतेल्यो तरणाट्यो आनी शिकप आसल्यो जायत्यांक स्वउद्यम करची आशा आनी अपेक्षा आसा तर तांणी खंडीत जावन मीरा कुशीन गोवन पळयत जाल्यार एक प्रेरण आसा कित्याक आज स्त्रियांनी आपल्या स्वंत पायाचेर उबे रावून स्वंत उद्यम सुरवातून यशस्वी जोडून साध्य आसा म्हणल्याक ती एक दखलो आनी असलें चिंता पावन दवरूंक सुयोग आनी एक आसा ह्याच मार्चाच्या 8 तारखेर संवसारभर स्त्रियांचो दीस आचरण करतात आनी त्या दिसा जायत्या स्त्रियांक मान सन्मान मेळटा आनी साधन केल्ल्या स्त्रियां विशयंत हुगळीक उसारता आमच्याच आवय विशयंत आमच्याच भयणी विशयंत आमच्याच दुवे विशयंत आमच्याच पतिने विशयंत अशें घरांत आसचे हरएक संबंद स्त्री रुपार आमकां लाभता आसतना एक बेसावन तशें उल्लेख जाता आनी त्या दिसाचो म्हत्व संवसारभर वाकणूंक आनी स्त्री एक एक वरत्या मानान आनी गौरवान पळोवंक एक भोव अपुरबायचो सुयोग आमकां उबो जाल्लो आसा आनी त्याच वेळार एक चिंताप तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता वीक पीपल बिलीव इन रिवेंज स्ट्रोंग पीपल बिलीव इन फॉरगिविंग एंड इंटेलिजंट पीपल बिलीव इन इग्नोरिंग अस्कत मनीस प्रतिकार काडूंक चिंत आसतना बलिश्ट मनीस विसरूंक आशेता आनी तशेंच बुदवंत मनीस ते नेगारूंकच वा आपणें पळयलां या त्या विशयांत एका रितीचे नेग्लिजन्सच ते नाच म्हणल्यार बरी कर्ण आपली वाट सोमकोन वेता हरएका यशस्वी मनशाच्या जिवितांत हेंच आपलें देय आपलें धोरण आपली यशस्वेचो एक शेवट पावोवच्या खातीर तो त्या वाटेन चलता आसतना बगलेर जायत्यो अडकळ्यो निराशेदायक गणितां आनी एका रितीची पांय ओडच्यो गजाली येत आसतनाय तो आपलो शेवट मात्र मुखार दवरून मुखार वता आनी हांव चिंता मीराबाय त्याच पावंड्यार पावल्या तर आपल्या जिवितांतल्यो जायत्यो कडश्यो गडश्यो गजाली बगलेक दवरून आपलो शेवट स्पश्ट आसून मुखार वयचीं पावलां काडटा तिजे तोन जायत्यांक प्रेरण लाभतलें असो म्हजो भरवोसो दिता बरें ब्रायडल मेकअप चड प्रॉफिटेबल
या लाभदायक म्हणले एक जराल चिंताप आसा हे सारखे जावंक बरो कित्याक म्हणचे म्हणल्यार काजाराच्या वेळार कितली गरिबांनी उण्या आर्थीक रितीन उणें आसल्यारय त्या वेळार एक सोबीत दिसाचे आपल्या दुयेन आपल्या पोतान आपल्या काजार बरें जायचें म्हणून करसितात हे सामा पूण तुका सडावत कस्टमर खंयच्या वर्गाची आसात ब्रायडल ब्रायडलाक लगती जाल्लें काजाराचे मेकअप वा हेर वर्गाची खंयची आसात आमकां सडावत सकट टायपाचे मेकअप्स आसा आनीक आलें म्हळ्यार ब्रायडलांत लाभ आसा पूण आतां हर एक टायपाच्या ब्रँडा वयरी डिपेंड जावना तुका आतां दुबलें चेडूं ताका व्हडलें मॅक स्टुडियो ब्रँड ह्या व्हडले व्हडले ब्रँडाक आत घालूंक नाका ताका इंडियन ब्रँडा वट्टूय आमी उण्या मोलारी करयेत आनी चड मोलाचें जाय तूं फिल्म स्टारा बरें दिसाचें आनी तूं एक सेलिब्रिटी बरें दिसाचें त्या जाल्यार तुमी इल्लें बरें ब्रँड घालीचें पडटा कित्याक तांतूं तुका तोंडाची सोबाय चडटा आनी ब्रँड्सूय मोस्त एक्सपेन्सीव आसता त्या आमी तांकां चान्सीस दिता खंयचें ब्रँड जाय तांच्या इंट्रस्टा वयर आमी ब्रँड्स दितात न्ही पूण ह्या ब्रँडाक लागून एका उण्या ब्रँडाचे या एक्सपेन्सीव असल्या ब्रँडाचे मेकअप तुम्ही वापरत असताना कलर कॉस्मेटिक्स या स्किन केअर आयटम यूज करत असताना डिफरन्स कळटा की वा ना कळटा कळटा उण्या मोलाचे कुडले कळटा कित्याक तोंडा वयर आम्ही मेकअप घाल्यार ते दोवे मारता चड मोलाचे मस्त टायम उरता लाँग लास्टींग आनी तुका ट्रान्सपरंट लूक दिता तुवें घाला म्हूण दिसना काम आमचें सेम पूण प्रॉडक्ट्स तुका ताजी रिजल्ट दाखयता दाखयता बरें ब्युटी पार्लराक वेची सडावत वेळ आनी दोडू करसितात म्हणून तांचे दादले दूर सोदतात स्त्रियो येतात सगळो दीस आरशा मुखार बसतात ब्युटी पार्लरांत बसून बिश्टेन तरी टायम वेस्ट करतात पयशे वेस्ट करतात म्हणून तूं कितें म्हणटाय खंडीत जावन ती पयशे वेस्ट करनात एक ती सगळो वेळ कामार आसतात बॉडीन पुरासन आसता ते पुरासन काडूंक ती मसाज करूंक फेशियलाक येतात या हेड मसाजाक येतात या आतां जे तोंडार कले प्रॉब्लम आसूंक पुरो मुमरां आसूंक पुरो हें पुरा क्लियर करूंक येतात आनी थोडीं तांच्या नवऱ्याक हॅप्पी दवरूंक सोबीत जावन वेतात पूण सडावत पार्लराक येवचे सडावत पुरासन आसली तेगी म्हणजे पुरासन आसल्या सडावतांक पार्लराक वयच्या इतली पुरसत मेळना तूं कितें म्हणटाय काली कारण हाडलींत पार्लराक येता बरें म्हणजे दुडू वेस्ट करिना दुडू वेस्ट करचें जाल्यार ती थिएटराक वतात बरें बरें तुज्या ह्या पार्लरांत तुवें एक अकॅडमी सुरू केल्याय आनी जायत्या विद्यार्थ्यांक तूं तरबेती दिताय तूं विद्यार्थ्यांक कसल्या वर्गाची तरबेती कितल्या काळाक सिमीत जावन दिताय आमी आतां ब्युटिशन कोर्स म्हणून केला आनी एडवान्स ब्युटी थॅरपीज म्हण केला ब्युटिशन जाल्ली येवन शिकचें जातलें आनी फ्रेश ब्युटिशन जावनची मनशाक इंगड पूण तांतूय इल्लें एज्युकेशन ना तांकां एक स्टँडर्डाचे ल्हान मोठ्याचे कोर्स मागीर तांणी लेट आमी तांकां गायड करता कशें तांणी मुखार वचचें मागीर आमकां हेर ड्रेसींग डिप्लोमा म्हणून म्हणटा ॲरोमाथेरपी कोर्स आसा इलेक्ट्रोथेरपी कॉस्मॅटीक प्रिपरेशन नेल टॅक्निशियन कोर्स स्पा कोर्सीस म्हणून अशे मस्त टॅक्निकल कोर्सीस आमचे कडेन आसात थोड्यांक 15 दिसांनी कंप्लीट करया थोड्यांचो 1 मंथ 3 मंथ 6 मंथ तांच्या खंयचे कोर्स ती हे सिलेक्ट करतात तशें तांचो टायमींग आसा प्लस आमी थोडी बाल मनशां तांचे कडेन पयशे ना तांकां शिकोवंक जाय कश्टारात हलांकी आमचें फ्री एज्युकेशन आमी दितात भोव अपुरबायचें ही एक अपुरबायचें मुखेलपण आनी हांव चिंता हाका लागून जायत्या स्त्रियांचो फुडार एक बरवशाचो आनी भद्रतेचो जातलो पूण ह्या भायर मंगळुरांत दुसरी तरबेती केंद्रां वेवस्थीत रितीन चलचीं या खंयच्याय वटू एफिलिएट जावन या सर्टिफिकेट दिवचीं आसात गी येदोळ मुसर सकाळ तांचे पालरानंत ब्युटिशियन कोर्स म्हूण सर्टिफिकेट अशें दितात पूण ते बायला गांवांक वेताना प्रॉब्लम येता बायला गांवांत तांकां रजिस्टर्डच जायचें म्हणटना आमी तांकां शिकोवची रीत समा जाय आनी तांकां वॅल्युएबल सर्टिफिकेट दिवची फेसिलिटी आमचे कडेन आसा बरें आमच्या दिसाळ्या पत्रांनी माध्यमाद्वारे आमी सडावत वर्द्यो वाचत आसतना आमकां एक वर्दी निराशेची जावन वाचूंक मेळची आसा
मसाज पार्लर्स या मसाज पार्लराच्या नावार उल्टो धंदो चलची जायती दृष्टांत आम्ही पळयल्यात आणि थंयसर रेड जावची आणि त्या विषयांत एकारीचो गोंधळ म्हणजे हाका लागून सामान्य मनीस आज स्पा या मसाज पार्लर म्हणटा आसतना कैंगी आंतू एक डबल गेम आसा आंतू कैंगी एक उल्टो धंदो आसा म्हणले एक चिंता जराल जावन आयला या हंतार जेन्युइन पार्लरां आनी असलो धंदो करची पार्लरां म्हणून डिफरंशिएट कशें करूं येता या एका कस्टमरान एका ग्राहकान जेन्युइनली आसच्या एका संस्था विशीं कशें पारके येता. आतां सडावत मसाज सेंटर्स म्हणून आसात थोडो पयशांचे आशेकत केल्ले तो एक बिजनस थंय ब्युटी पार्लराचें काम उणें मसाजाचें काम चड जावन आसता आनी थंय वेता त्यात मेंटेलिटीचें आनी पार्लरा भितर आतां एग्जाम्पल आमचे कडेन आसा आमी कस्टमरांक कन्सल्टेशन काडटा तो कितें येता कालें ताका जाय हाजे वयर जर तर तो ट्रिटमेंटाक येता तल्याक मात आमी एपॉयंटमेंट दिता नाल्यार आमी एनकरेज करनात. थोड्यांची मेंटेलिटी आसता चेडवांनीच मसाज करीचे आनी आमची चेडवां चेडवांनी मसाज करीचे कित्याक भायर तशें चलता देखून आमी अल्याक एनकरेज करिनात कित्याक आमी चेडवांय मस्त मोलादीक वस्त आमी तांकां प्रोटेक्ट करचें आमचें काम अशें आनी स्पा स्पा म्हणटना लोकांक एक मेंटेलिटी आगी तें बॉडी मसाज स्पा काली बॉडी मसाज न्हय. आतां माथ्याक आतां आमी मसाज दिता कित्याक बॉडीच्या फूल ब्लड सर्कुलेशनाक हे मसाज आमी माथ्या थ्रू करयेत तोंडा थ्रू करयेत हातपांयक दिवन करयेत लास्ट येता फूल बॉडी ब्लड सर्कुलेशन इज बॉडी मसाज हे एका मनशाच्या प्रॉब्लेम सॉल्व करचे मसाजस ताका दुसऱ्यांनी ते दुसऱ्या रितीन कन कण गेला म्हणजे त्या तसल्या मसाज सेंटरचा उद्देश तो असा नाही गे म्हणजे उलटो धंदो करसो आणि त्या खातीर थंयसर तसले एक उलटो व्यवहार चलल्यान हांव चिंता सर मसाज सेंटर या स्पा सेंटरचे नाव पाड झाला म्हणून हांव लेखता नाही गे तसे म्हणता असताना वेच्या ग्राहकांनीच समजून खंयचे जेन्युइन आणि खंयचे म्हणून पारखून वसचे पडटा खंयच्यात उलटो धंदो चलता म्हणले आम्ही पारखून प्रत्येक जण साथ देणार थोडी पैसे घालून इन्व्हेस्ट करतात आणि कोणाचे हातात देऊन येतात ताका पैसे करूक जाय तो आणि काले करता आम्ही खुद आमच्या जाग्यार राहून आम्ही स्ट्रिक्टली हँडल केल्यार अले आमच्या पार्लरांनी घडना नाही गे बरें तुका तुवें 35 वर्सां थावन हे काम करून आयलाय हांव ल्हानपणार जावन तुका पळयता डॉन बॉस्को सालाच्या त्या पार्लरात थावन तुवें कितलेशा हॉकलांक सोबयलाय कितलेशीं कार्यां सोबयलाय पूण ह्या तुज्या सगळ्या अनुभवांत तुका चड तृप्ती दिल्लें काम खंयचें. म्हजे हरेक कामांत म्हाका सॅटिस्फॅक्शनूच मेळ्ळां आनी सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळांत हांव चड आनी चड बरें करून मुखार सरलां. म्हाका आज मुसरी खंय म्हणी म्हाका सॅटिस्फॅक्शन ना म्हणलो वर्डच ना आय एम द हॅपियस्ट पर्सन. नाही बरें बरें तुवें ह्या तुज्या प्रोफेशनल जिवितांत एक ब्युटिशियन जावन केल्ल्या कामां मदें साधना मदें वावरां मदें तुवें ना विसरचें तसलें घडीत खंयचें अनफॉगेटेबल म्हणजे खंयचें हें गोडशें या कोडशें खंयचें आसतलें तुवें ना विसरचें तसलें घडीत आसा तर खंयचें तलें घडीत खंयचें म्हजे कडेन उडासान दवरलें तरलें ना ना पार्लर नव्यान उक्तें केल्लें या तुवें वाडावळ दवरिल्ली या खंयी एक स्पेशली रेकग्नायज केल्लें या प्रत्येक कले योजन तुज्या मतीक या खंयचेय कामान तुका स्पेशल रेकग्निशन मेळ्ळें उडासा घेता गे. म्हाका मस्त कडेन अशे एवॉर्ड्स आनी बरें आयकूंक मेळ्ळां आनी मस्त कस्टमर्सां थ्रू म्हजें काम बरें जाल्ल्यान म्हाका थंय थंय सन्मान आनी अशें दिल्लें तें हॅपिनस आसा. तूं ह्या तुज्या कामा खातीर पयस म्हळ्यार खंयसर वचून तुवें सर्वीस दिल्लें आसा पयस ट्रॅव्हल करून खंयसर वचून मेकअप केल्लें न्ही हांव सदांच बॉम्बे आनी वेतां कित्याक हांवें डॉरीस अँड भारत पांडरी दादा हे फिल्म इंडस्ट्रीचे कोर्सीस केल्यान हांव तांचे वट्ट सर्ट प्रॅक्टिसाक या सिरियलाच्या वट्ट आनी पुरा हांव मेकअप पार्लर हांव वेतालें आतां हांवें म्हजें हें स्टार्ट केल्या उपरांत नवें सलून हांव म्हजें सर्ट टायम हांवें हांगा दिवचें पडटा. बरें तुज्या जिवितांत
तुवें सांगले प्रमाणे तुवें कितें सोपणिल्लें साधन आसा तें तूं साधन करूंक शकलें. तुज्या ह्या वेव्हारांत एका पावंड्याक पावूंक आशिल्लें त्या पावंड्याक तूं पावलां. ह्या सगळ्या मोदे एक स्त्री जावन तुवें एक करचें, एक यशस्वी जोडचें, एक हट्ट धरून तुवें साधन केलां, तरी तुज्या जिवितांत तुका एक निराशा या उणेपण म्हणून भोगिल्लें आसा गी ना? हे दोळ म्हजो खंयचें येतलें बोगाप येवंक ना. ना ना बरें. ह्या मार्चाच्या 8 तारखेर संवसारभर आज स्त्रियांचो दीस म्हणून आचरण करतात आनी स्त्रियांक मान दितात, गौरव दितात, हेरांक प्रेरण जावच्या खातीर जायत्या आमच्याच देशांत हळ्ळ्यांत जावं दी, जायत्या कोनशांनी जावं दी स्त्रियांचें शोशण चलता. जाय आसचें स्वतंत्र ना. पयस कित्याक आमच्या शहरांत लागून कितल्योश्यो स्त्रियो शिकाप जोडिल्ल्यो आसात, तरी एका रितीच्या गुलामगिरींत आसात. हें एक दुराद्रश्टाची गजाल. आनी असल्या हंतार आज तूं जायत्या स्त्रियांच्या सोमकर एक सादी वृत्ती धर न्हू, तुवें एक असाधारण साधन केलां आनी ह्या खातीर तुका आमी आमंत्रीत केलां आसता. आमच्या स्त्रियांक, आमच्या समाजांतल्या स्त्रियांक तूं कितें सांगूंक अपेक्षिताय आनी आजचो अनुभव दायजीवर्ल्ड 24/7 हातांत वांट आसतना तुका कितें भोगता? आमी स्त्रियांक सांगचें कालें म्हळ्यार तुमी तुमकां पयलें वळखाचें आनी तुमचें ड्रीम आसा, तुमी दुसऱ्यांक आयकनाकात, तुमचें ड्रीम तुमी करूंक पळया आनी तुमचे कली आशा आल्यानी पाट सगळ्यांकी देवान दिल्लें टॅलंट आसा, यूज करा. पूण मन बरें कर, देवाचें नांव काण केल्यार तुमी केदाळे सक्सेस जातात. भोव बरें, भोव अपुरबाय. आज दायची वर्ल्डाचेर तुजो अनुभव वांट आसतना तुका कितें भोगलें? मस्त संतोश भोगता दायजी वर्ल्डाक आनी तुका हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. भोवमोगाच्या वीक्षकांनो, आमच्या समाजांत, आमच्या समुदायांत जायत्यो स्त्रियो आसात. शिकपाक लागून, हुद्द्याक लागून उंचाय पावल्ल्यो, उद्यमांत यशस्वी जडुल्ल्यो, राजकीय क्षेत्रांत मुखेलपण दाखयिल्ल्यो, तालेंताक द्वारी परजळिल्ल्यो. तितलोच कित्याक? एका घरांत एक आवय जावन आवयची सेवा दिल्ल्यो, खंयसरगी शेजारा वचून समाज सेवा केल्ल्यो, सादें सादें काम केल्ल्यो. कांय थोड्यो स्त्रियो आसात आपल्या शेजारची स्त्री कामाक वता देखून तांचे भुरग्यांचें पालन पोशण करून आपलो आपल्या वावरा सुवें हेरांच्या भुरग्यांची जतन घेवच्यो आसात. कितल्याश्या घरांनी आजी आसात, कितल्याश्या घरांनी कुटुंबाच्यो हेर स्त्रियो आसात. ह्या सर स्त्रियांक मान बगायता. कित्याक म्हण सांगल्यार संवसारांत एक स्त्रियेचें वर्तें वर्तें देणें जावन आसा, न्हयस आवयपण बगार आवयपणां सांगता तिणें तें सांबाळची रीत, आपल्या कुटुंबांतलो संतोश सांबाळचें एक श्रेश्ठपण. ह्या वर्त्या दिसा संवसार मान बगयता आसतना हांवें ह्या माध्यमाद्वारे, ह्या कार्याद्वारे ह्या स्त्रियांक मान बगयता, बरें मागता, आमच्यो स्त्रियो संतोश भरीत आसून दीत आनी यशस्वी आपले आशिल्ली जोडून दीत अशें मागता आसतना आयच्या ह्या प्रसंगाक येवन आपल्या काळजा मनांतलो अनुभव आमकां देवन जायत्या स्त्रियांक प्रेरीत करूंक तुज्या त्या उद्यमा द्वारे तुवें तुजो संदेश दिल्लेल्या खातीर मीरा केंट तुका हांव दायची वर्ल्ड 24/7 बाबतीन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुज्या फुडल्या जिविताकी सर बरें मागता आनी बरें आशेता. भोवमोगाच्या वीक्षकांनो, एक पोवटी 3 वर्सांचें बाळ आसची एक आवय एका हॉटेलांत, बऱ्या हॉटेलांत व्यस्त जावन आशिल्ली, रावून आशिल्ली आनी आपल्या पैणाक काराचेर सुटच्या आदीं आपल्या बाळशाक दूद दिवच्या खातीर ती आपलो फ्लास्क घेवन हॉटेलाच्या शिबंदे लागीं विचारता आनी मॅनेजरा द्वारे त्या फ्लास्कान दूद भरून हाडून दितासतना तो ताज्या सांगता 100 रुपयाचें बिल हाडून दिता. ती स्त्री त्या स्टार हॉटेलाच्या मॅनेजराक पयशे दिता, दूद दिता घेता आनी आपल्या पैणाक लागता. आपल्या लांब पैणाच्या आवदेंत दूदमूग जाता आनी परत खंयसरगी रस्त्या बगले आसच्या एका चायेच्या हॉटेला लागीं ती परत दूद जाय म्हणून रावता. थंयसर आंगडी नातल्यो हेर दुदाची आंगडी या कसलीच सवलभी नातल्या वेळार त्या ल्हान चायेच्या हॉटेला कडेन ती रावता आनी त्या चायवाल्या कडेन वचून आपल्याच्या भुरग्या खातीर दूद दी म्हणून फ्लास्क दिता आनी तो दूद घालता आनी
ही स्त्री वेत आसतना कितले पयशे म्हणून विचारता. आनी तो चायवालो ल्हान दुकानांत आसचो हो मनीस म्हणटा आमी बाळशां खातीर आनी भुरग्यां खातीर दुदाचे पयशे घेनाव. आतां तुमी सांगा कोण ग्रेस्त, स्टार हॉटेलाचो मॅनेजर वा रस्त्या बगलेन आसचे ह्या ल्हान चायेच्या हॉटेलाचो मालीक. मोगाचो न्हू जायते फावटी ल्हान करण्यांनी मनशाची ग्रेस्तकाय दिसता, व्हड करण्यांनी भोव अप्रुपान जळकय घेता. असल्या वेळार आमच्या समाजाचेर आमी एक दिश्ट फांकयल्यार जायते जाण आसात आपणाचे कांय नातिल्ल्यांतलो एक वांटो बऱ्या कामाक दितले, आनी कांय थोडे फावटी आसात जायते आसले जायतो दुडू जायतो कमोन जायते ग्रेस्तकाय आसल्यारय दिवची एक संदर्भ येत आसतना सुकारी मारूंक शंबर वांटो सोदतले. ह्या मदें ग्रेस्त कोण हे सवाल तुमच्या मुखार दवरता. आयच्या प्रसंगाक आमच्या सोवें सांगात दिल्लेल्या तुमकां हांव बरें मागतां. तुमचे थंय सदांच संतोश समाधान शांती उल्लास आसूं अशें हांव आशेतां. परत आमी मेळया मुखल्या हप्त्यांत नव्या मनशा सोवें नवीं सवालां घेवन. आमची माती आमची मनशां ह्या कार्याक सुमेस्तांक देव बरें करूं.